उकडी शिता ओटू काळी तोरी सार उपकरी सूपर कॉम्बिनेशन तुम्ही वे ट्राय करायची आणि कसे झाला म्हणून कमेंट करून सांगू का. ती काळ तोरी सारूच करता त्याची लसूण पण घालायला लायक जाता तशी काळ तोर विंचू बैठल्या एक अर्ध घंटे तिंबत घालून मागीर शिजत रावता. केन्ना काळ तोर घेवची आसा पण तुम्हाला वांगी सुकून घेऊ तांगे तूं काळ तोरी कसले ना मस्त वायट ना. तेच वायट येवची तांगेलां तूं भितर इतली तोरी भितर इतली वायट मेळना. तोरी शिजत घालता कुकरांत 4-5 विजील काडटा ताका. तोरी शिजल्या मीठ घालता. लसूण हें करून घाल्या नाल्लें तेल घालता कट करून घालता. मिरसांग तीख आसा ते देखून हांव ಸ್ವಲ್ಪ उणी घालता. लसूण जीवन ती भाजून मिरसांग करपता. मिरसांग लसूण भाजली ऑफ कर गॅस. तोरी सार उपकर जाल्ली लायक जाता मात्र ताचें सार पडा. टिपिकल आमची गेलेली रेसिपी तुम्ही वे ट्राय करायची. उकडी शिता ओटू काळी तोरी सार उपकरी सूपर कॉम्बिनेशन तुम्ही वे ट्राय करायची आणि कसे झाला म्हणून कमेंट करून सांगू का.